Like, subscribe, and get notified. क्लारा आणि तेजे दू जेन्ना किततरी जावन एसींतल्यान कितें उजो पडलो तो बेडाचेर पडटा ती दोगांय देंवन येयली. सो देंवन येयले म्हणटच तो चेडो आहलोलो घरा. नेबर्स एकठांय जाली. नेबर्स एकठांय जाय म्हळ्यार एकल्यान फोन मारलो फायर ब्रिगेड येवपा लागलो. तेन्ना म्हळ्यार नेबर्सांनी जिजस तो वयर चडोन थोड्याल्यान वचून ताणें 4 सिलिंडर मारले. 4 सिलिंडर मारून मातशें उजो देंवलो आनी उजो त्या रुमान तावन भायर सरोंक पावंक ना. सो तेन्ना म्हळ्यार फायर ब्रिगेड येता म्हळ्यार एकूच रुमान उजो उरलो. देवा कारगा कित्याक एकूच रुमान उजो उरलो आनी भायर हुंयच्या एक सायडीन येवपाक पावंक ना आनी सिलिंडर बी लेबरांनी सगळे भायर काडले गॅस सिलिंडर. सो कोणाकूय मनशाक कांय हार्म जावंक ना पूण फायर ब्रिगेडी बी टायमार पावली म्हणून आमी ताजे उपकारी फायर ब्रिगेडीचे. पूण कितें जालें शॉर्ट सर्किट कितें जालें भायर एक तुटलेलो आहा एक सायडीन व्हडलो एक वायर तुटला हाय वोल्टेजीन क्रॉस कनेक्शन जाल्लो ते पाटी 1-1.5 म्हयनो जालो आमगेले प्रॉब्लम जालोले होच कावच जाल्लो आनी ते सामकारा बिल्डिंगा आख्खी लायन लावन तेमकां इलेक्ट्रिशियन हाडचे पडले. पूण हो एपाट जाला तो मेजर जाला हेंगे आतां कितले लुकसाण जालो आहा. तर एसीचे आतां मुगेले हांव धांवन येयलो तांकां फोन मारता ते म्हणूंक लागले हिंग प्रॉब्लम जालो म्हूण. आमगेलो स्टेबलायझर गेलो आनी भूम को आवाज येयलो तेदो हांव सकयल धांवन येयलो आनी मेन ऑफ मारली पयलीं आनी तांकां कॉल केलें. तो म्हणूंक लागलो आनी सगळें ऑफ करुया कितें प्रॉब्लम ते सांगलो ना आमकां. फोन केलो वयर मामी बोर्ड मातान धुंवर येयलो हांव ग्रीन हावजा कडेन आहलो आनी तेन्ना हांव येयलो थंयच्या गेल्यार शॉर्ट सर्किट जाल्ली आनी सेम एक 1.5 म्हयनो पयलो सेम जाल्लें आनी वास येवपा लागलो. तेन्ना आमकां वखदाक कळ्ळें कित्याक आमी आहलोली घरा शोरुमा आहलोली सो वास येता तेन्ना हांवें सोमतो ऑफ मारलो आमगेलो मिटर. सो हे पाट कितें जालें हे पाट हांवूय शॉपाचेर आहलो तेन्ना हांव भायर सोलो आहलोलो आनी मागीर मामी आमी सकयल आहली आनी भयणूय ते सायडी आहली. सो एसी रुमा तो वास येयलो तो तेंका येयलो ना. सो सोमतो हीट जायन उज पेटलो आनी बेडा लागून सोमतो उज जालो. कितलेशे लॉस जाला तुमकां अशें अदमास एक आसतलें म्हाका सांग 60-70,000 कित्याक बेड गेला आख्खें घर आमचें कितें गाड जाला. सो आमचें पेंटींग करूंक पडटलें. सो तो फर्स्ट फ्लोर हा ग्राउंड प्लस 1 स्टोरी आहा पळय ते स्ट्रक्चर. सो फर्स्ट फ्लोर ती आहली भितर म्हळ्यार तो एक रूम तेचो बेडरुमाक एसी आहलोली. एसी म्हाका दिसता चड करून सगळें ब्लॅक आवट जाल्लें आहा. भितरलें वेल्युबल जाल्यार सगळें सेव जाल्लें. ताजो बेडाक पेटलो मॅट्रसाक पेटलो आनी रुमाक ब्लॅक आवट जाल्लें तेका डॅमेज आहा. सो आनी मेन वेल्युबल 2 कापड आहा तेंच्यान तेणी ओपन करून आमकां दाखयलो सगळें वेल्युबल भितर आहाय ती सेव जाल्ली. ओके पूण हो उजो कसो हाय टेंशन उजो म्हाका दिसता शॉर्ट सर्कीट जावंक शकता वो हाय कारण जावपाक शकता. सो कित्याक एसीक लागला ते एसी जावन ते उजो पेटलेलो आहा. पूण सद्या सेफ आहा ते कनेक्शन बी रिस्टोर करपाक जाय. सेफ आहा ते कनेक्शन काडलें. लॉस अशें कितले लॉस आतां तुका 1 लाख 2 लाख हांव म्हणटा एस्टिमेट कित्याक वेल्युबल सगळें सेफ जाल्लें. Watch on Herald TV.